थँक्यू जेजस. मोगाळा सोम्या आमकां वर्त्या रितीन तुवें येदोळ मसर चलयलां. सभा जावं न्ही, आमच्या बायबल स्टडीन जावं न्ही, उतार तुवें आमकां दिलाय, पवित्र तुवें आमचे लागीं उलयलाय, आमचे थंय विशेष आशा घाले. आमचे फाटलें जिवीत आमी पळयता, सबार वर्सां फाटीं आमी पळयता, सबार म्हयने फाटीं आमी पळयता, सबार हप्ते फाटीं आमी पळयता. कितें सर आमच्या जिवितांत तुज्या कृपे मुखांत्र, तुज्या विश्वासीपणा मुखांत्र, तुज्या वर्त्या मोगा आनी दयाळाय मरिफात तुवें कितलें आमकां तुवें दिलाय सोम्या. उतार तुवें दिलाय, आत्म्याची सेवा आमकां दिलाय, आराधनाक आमकां चलयलाय, तुजें प्रेझन्स बगूंक आमकां फावो केलाय. आमच्या जिवितांत तूं मोळते आसाय आनी आमकां चॅलेंज करते आसाय. थंयसर रावं नाकात, चड म्हजे कडेन आसा म्हूण सांगून. आनी देखून तुज्या पांयां तळा आमी येता सोम्या. आमी सबार पोटी सुकोन पडटा आनी सबार पोटी आयकल्लें आमी विसरून घेता. आमी प्रयत्न करना तें सांबाळून दवरूंक, जोगासनेन दवरूंक. कित्याक मोतयां प्रास, भांगरा प्रास, सर्व त्या त्या मृष्टान्न भोजनां आमी कन्नडांत म्हणटा ताच्याकी वर्त्या रितीन तुज्या उतरांतावन, तुज्या आत्म्याच्या त्या संपत्तेतावन, कृपेच्या संपत्तीतावन, मोगाच्या संपत्तीतावन, तुज्या उगडपणाच्या त्या संपत्तीतावन आमकां तूं दिवंक आशेताय आनी दिवंक शकताय. आनी सोम्या त्या देखून आमी खालती जावन तुज्या मुखार येता. सबार पोवटी आमी तिरस्कार केला जावेत, सबार पोवटी आमी आमचें तें काळीज नातलें जावेत, आमचे कान ते तयार नातले जावेत आयकूंक. आमकां तूं बक्षी आनी पवित्रत्म्या तूं आमचो शिकोंदार, तूं तुजें उतार बरयल्लो आमकां तें उगडापण करचो, आमकां शिकोवचो. त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आनी ह्या एक्ट्साची ती स्टडी आमकां करूंक येदोळ म्हणसर तुवें हाडलाय सोम्या. आज ह्या 11च्या दिसा आमी 11च्या ह्या बायबल स्टडीन एक्ट्साच्या वयर, धर्मच्या कृत्यांच्या वयर ती आसता आसतना तुजो उजवाड तूं आमचेर फांकय, म्हजेर फांकय. आनी सोम्या परत आमी तुजे कडेन सांगता, आमच्या काळजांत आमकां तूं शिकय सोम्या. आमकां तूं शिकय, म्हाकाय तूं शिकय, आमकां सगळ्यांक तूं शिकय. तुज्या वाटेनी आमकां चलोवंक कृपा दी. आमचे अपराध तूं बक्षी आनी आमचे कठिनाय, खंयचेच काळजाची ती कठिनाय, दारुणाय, मतीची दारुणाय, कुड्डेपण कितेंय आसल्यार तें काडून घाल. आनी सोम्या आमकां तूं शिकय आनी आमकां फळ दी शंकर, फळ दी शंकर. सभा जावन आनी हांगा आशिल्ल्या हर एकल्याच्या जिवितांत तूं काम कर, आमकां आशिर्वाद कर. हें उतार तूं आशिर्वाद कर आनी तूं आमचे लागीं उलय. तुका जावं दी महिमा सोम्या. हो वेळ तुज्या हातांत समर्पण दिता हांव, मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. सो चॅप्टर 27 येवच्या तितकेशें पयलेंचे इल्लेशें उडासा काडूंक हांव आशेतां. रोमाक आतां पावल रोमाक वचोंक कारण कितें म्हूण 2 संगती आमी पळयता. एक ती देवाची कुशी आमी ते उपरांत आमी तें जाल्लें तें पावलाचें विजन थंयसर ओके. तो थंयसर ताका तें उपराट आनी हें पुरो मेळटा आसतना, रेबेलियसनेस मेळटा आसतना, रिजेक्शन थंय तावन लोकां तावन जुदेवान तावन तें मेळटा आसतना, ताका जिवेशी मारूंक ते प्रयत्न करता आसतना सोमी ताका त्या दर्शनांत तो ताचे कडेन उलयता रातीक. आनी तो सांगता, पावला तुवें हांगासर कशी, तुवें जेरुजलेमांत कशी एक साक्ष म्हज्या नांवा खातीर दिली, की तशेंच तुका रोमांत वचोंक थंय आसतलें. आनी थंयसरी तूं चक्रवर्ती मुखार आनी राया मुखार व्हड मनशां मुखार रावन म्हज्या नांवाक साक्ष दिवंक तुका आसा म्हणून तो सांगता. ओके. हें एक आश्वासन देवाच्या आत्म्यांत हांव केदाळे मेळत जाल्यार एक कितलें एक संतोश त्या कश्टांच्या वेळाचेर जावं दी, ते ऑपोजिशन येता आसतना जावं दी, तो एक व्हडलो संतोश. कितें देवान म्हाका, देव म्हजे सांगात आसा, देवान म्हाका मागला, देवान म्हाका आपयला आनी देव म्हाका थंयसर आपोवन व्हरता. आनी त्या विजनाक हांव विधेय जावन आसा म्हूण सांगून. आनी हें सर करता आसतना आमी ते उडास कारयेंत आमी खंय सेजाऱ्यांत तो पयलोसो गव्हर्नर फेलिक्स तो बेश्टें लॉन्सा खातीर रावून आनी कितें पाटी करन, हाचे कडेन मस्त पयशे आसत आसतले, या हाच्या सांगाती म्हाका पयशे दितात तशें म्हूण सांगून तो थंयच ताच्या विशयान कितेंच निर्धार घेना, ताका जैलांत दवरता. 2 लांब वर्सां सेजाऱ्यांत आमी पळयता. ओके. थंयसर तो दवरता
दवरता. ऑफकोर्स ताका फ्रिडम आनी मेळटा, ताका मानान पळयतात, ताका कश्टिनात दगदिनात, पूण ताचे विशयान कितेंच एक निर्धार घेनासतना पाटी घालून तें आसतना अकरेक तो ताका थंय पाटी आपयता चक्रवर्ती आनी नव्या एका गव्हर्नराक थंयसर धाडटा फेस्तूस नांवाच्याक. आनी तो फेस्तूस तोय तसोच जुदेवांतावन कितेंय मेळटा आसा जाल्यार या तांकां बरें करचे खातीर कितेंय निर्धार घेवंक ताका नाका. आनी तो थंयसर जेरुजलेमाक गेल्ले त्या वेळार नव्यान ताचे जबाबदारी या तो अधिकार चलोवंक तो हुद्दो ताणें वयसून घेता आसतना घेतल्या तक्षण तो येता जेरुजलेमाक. आनी जेरुजलेमाक थंयसर सक्कड ते याजक प्रधान याजक आनी हेर मातबारी थंयसर येतात हाचे कडच्यान आनी सांगतात अळे असलो मनीस थंयसर आसा शेजाऱ्यांत आयला तुजे त्या जाग्याचेर, ताचे वयर आमचे असली दुरां आसात, तो आमच्या समर्थेक तो पाड करता, आमच्या जनांक दुश्पटायता, राया विरोध हें करता, देवळा विरोध हें करता, देखून ताका तुवें हांगा हाडी जाय, ताका हांगा आमचे मुखार ताका ताची झडती करी जाय म्हणून सांगून. सो फाटीं गेल्लो फेस्तूस आमी पळयता 25व्या अध्यायांत. ओके, आमी 27 स्टडीक तें बॅकग्रावंड जस्ट एक उडासा काडच्या खातीर हांवें सांगचें. थंयसर तो पावला कडेन म्हणटा, हे सक्कड प्रधान याजक आनी सक्कड येतात थंय, तो थंय खंय शेजाऱ्याक येतात गव्हर्नर्स हावस. थंय आयले तक्षण तो तांचे कडेन विचारतात, ताचे कडेन विचारता पावला कडेन कितें म्हणटा. तो म्हणटा अळे अशें तूं जर हांव थंय येवं जाल्यार तांचे मुखार परतून सानेद्रीन सभे मुखार तांच्या सकणा मुखार परत तुजें विचारण करूंक तूं तयार आसाय गी म्हण. आनी त्या वेळाचेर सांपावलाक बघता हें बेश्टें कितें हें टायम वेस्ट आनी निर्धार करचे बरी ना. आनी थंयसर पयलें केल्लें ताका गोत्त आसा, तांचो गुटमोळ केल्लो ताका मारूंक आनी ताच्या भयणीच्या पुतान ती कबार हें करून थंय तावन हाडलें. ह्या फेस्तुसाक कळीत आसा की ना म्हूण गोत्तू ना, ह्या गोत्त आसूनय तो करता जावयेत कितें म्हूण गोत्तू ना. हें सकट आयकत आसतना एक गळाय वेस्ट टायम वेस्ट जावं सो ताच्या की हांव रोमाक वचोन थंयसर देवान सांगलें बरी हांव थंयसर वचोन सुवार्ता परगट करूंक राया मुखार चक्रवर्ती मुखार म्हजी साक्ष दिवंक देवान म्हाका नम्यारला आसतना थंयसर वचोंक म्हाका भोवसड ते टायम वेस्ट जायनासतना थंय गेल्यार बरें न्ही म्हूण पावल चिंता. आनी हांगासर म्हाका न्हीद मेळना. जुदेव वो अशें करीत जाल्यार जुदेव म्हाका आणकी आपाय करतात म्हज्या जिवाक म्हणलें तें सकट मोतीन दवर न्हू. हें कितें करता साऊल म्हणटा, पावल कितें म्हणटा, पावल म्हणटा हांव हांगासर शेजाऱ्यांत त्या कोर्टांत या त्या गव्हर्नराच्या ऑफिसान आसता आसतना तो म्हणटा हांव रायाच्या सद्रेचेर आसा, देखून चक्रवर्तीच्या सद्रेचेर आसा आनी ताका हांव शरण येता. आय एपील टू सीझर म्हणटा, हांव सीझराक चक्रवर्तीक एपील करता, ताणें म्हजी झडती करीत, ताणें म्हाका आयकूंक जाय आनी ताणें म्हाका न्याय ताणें उदकसून दिवचें म्हण. तितल्यार कितें जाता तो थंयसर तें दवरता आनी उपरांत राय अग्रिप्पा थंयसर येता, ताची भयण ती बर्नीस आनी सगळां येवचें आमी पळयता. तांचे मुखारय तो साक्ष दिता आनी तें साक्ष दिवन अग्रिप्पा राय आनी सक्कड पुरा आयकल्या उपरांत फेस्तूस आयकल्या उपरांत ते एकामेका कडेन उलयतात आनी म्हणटात ह्या मनशा थंय मोर्नाक फावो जाल्लें या शिक्षेक फावो जाल्लें जैलांत आसचें तसलें कितेंच ताचें थंय ना. जर हाणें चक्रवर्तीक एपील करूंक नासलें जाल्यार ताका आमकांच हांगा तावन निर्धार करून ताका फ्री करी येतें, बंदेन तावन मुक्त करी येतें म्हूण ते एकामेकाक उलोवन येतात. पूण ताणें एपील केल्ले वरवीं आतां ताणें रोमाक इटलींतल्या रोमाक ताणें वसा जाय म्हणून जाता. तें दॅट इज द रूल. चक्रवर्तीक हें केल्ले उपरांत ताणें ताका न्याय दिवचें पडटा. सो थंयसर त्या बॅकग्रावंडांत आमचें चॅप्टर 27 आरंभ जाता. आमी दर्या पॉयंट करून इटलीक वसा जाय म्हणून निश्चित जातस पावलाक आनी हेर थोड्या बंदिवानांक जुलियो नांवाच्या शतपती अधीन ओपून दिलो. जुलियो चक्रवर्तीच्या फौजींतलो एकलो शतपती. अद्रुमेतीतावन आयलेल्या आनी आसियाच्या किनारे वयल्या बंदराक वचोंक तयार जाल्ल्या एका तरवार आमी सडल्या आनी पयणाक लागल्या के ऑन द वे टू रोम. आतां रोमाक वचोंक भायर सरलो. 11चें तें मिसांव ताणें
पावलाचे एंड्स ऑफ दी अर्थ म्हण ते दळा गोत्त आसलेल्या त्या एका त्या हातूं रोमाक गेल्यार रोमाक वचून पावयल्यार इट इज वी हॅव फिनिश्ड आवर मिशन म्हणलें बरी ओके खंय जेरुजलेमांत जुदेया समार्यांत आनी संवसाराच्या कोनशाक ते तांचें हें जावन आसलें जुदेया समार्या आनी सक्कड जाल्लें आमी पळयता ओके सक्कड मुग्धून ते आतां सांगता ऑफकोर्स रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत हांव चिंता तो स्पेना विशांत उलयता तो आनी एक जाग्याक थंय वेच्या विशांत ते आमचे आज तो ती स्टडी आमची न्हय पूण हांगासर आमी कितें पळयता रोमाक तो बायसर्न वेता पयणाक लागता आनी आरिस्तार्क नांवाचो थेसलोनिकांतावन आयिल्लो मासेदोनियाकार एकलो आमचे सांगाता आसलो ओके आतां हे अरंबार आमी पळयलें कितें पावलाक आनी हेर थोड्या बंदिवानांक जुलियो नांवाच्या शतपथा अधीन ओपून दिलो ओके हे सगळ्यांक एक गुंप ते बंदिवाने कोण पुरो आसले तांकां सगळ्यांक ते रोमाक ते थंयसर वचोंक ते धाडटात थंयसर तांची जप्ती जावच्या खातीर तर हांगासर हो बरयता कोण बरयता लूक आमकां गोत आसा ह्या बायबल स्टडी खातीर सांगचें लूक हें बरयतें आसा दंताची कृत्यां सो लुकाक वचोंक ताणें परमिशन दिलां कोणें जुलियोन त्या शतपतीन ताका परमिशन दिलां या हेर कोणें अधिकाऱ्यांनी ताका परमिशन दिलां कित्याक म्हळ्यार पावलाचो सांगाती म्हणल्या त्या अर्थान मुखार पळयतना आमकां कळटा हो जुलियो ते ही शोज लॉट ऑफ फेवर टू पॉल ताका बरें करून तो पळयता म्हणल्यार आमी पळयता ओके दुसरे दिसा आमी सिदोन वचून पावल्या थंय जुलियोन म्हळ्यार हांगासर आमी तें वाचता जुलियोन पावला थंय बरें मोन दाखयलें आनी ताणें आपल्या इश्टांक मेळोंक आनी तांचे तावन गरज आसलेलें घेवंक ताका रजा दिली खंयच्या जाग्याचेर सिदोन म्हणल्या जाग्याचेर थंय तावन भायर सरतस उपरांत थंय तावन ते कंटिन्यू करतात ओके वेते आसात मुखार वेते आसात सो थंय तावन भायर सरतस सिप्र द्विपाचे लागशिल्ल्यान सायप्रस लागशिल्ल्यान आडोस घेवन आमकां फुडें सरजय पडलें ओके मिशन ट्रिपांत मिशन जर्नींत त्या मिसांव त्या पैनांत आमी पळयता पयलें पैन दुसरें पैन आनी पुरा सकड ती ताणें गेल्ली ती वाट जावन आसा त्याच जाग्यांतल्यान तो पाशार जावन येता ओके परत्यान रोमाक वेता आसतनाय तो पाशार जावन येता सबार त्या जाग्यांनी हांगासर आमी वाचता कित्याक वारें आमकां चड मारतालें देखून ते ताच्या आडोसाक जाता तितलें तें प्रोटेक्शन घेवन ते दर्याच्या त्या किनाऱ्यांतल्यान ते मुखार वेतात जाता तितलें लागीं लँडाक लागीं आसोन म्हणलें बरी उपरांत सिलिसिया आनी पाम्फिलिया समोर आसा तो दर्यो उतोरून आमी लिसियांतल्या मिराक पावल्या ओके आमी परतून सिलिसिया आनी पाम्फिलिया त्या मिसांव जर्नींत आशिल्ले तेच जागे सबार आमी पळयता हांगासर लिसियांतल्या मिराक पावल्या थंय इटलीक वचचें अलेक्झांड्रियाचें एक तारून शतपतीक मेळ्ळें आनी ताणें आमकां त्या तारवार चडयलें सबार दीस आमचें पयण सवकास जालें आनी कश्टांनी आमी क्निडाक वचून पावल्या इंग्लिशान वाचता आसतना आमकां मस्त नांवां थंयसर ती दुसऱ्यात स्पेल्ड डिफरंटली आनी स्नायडस म्हणून म्हज्या मतींत तें उडासाक येता सो काले इल्लेशें सोडून आसल्यार आमी ऑफकोर्स इंग्लिशाक परत वचोंक हांव आशेना चड वेळ लागता देखून पूण ते वाटेन मुखार वचोंक वाऱ्यांनी ती आमकां जालें ना देखून क्रीट सो क्रेताच्या आडोसाक साल्मोन सामकाच्यान साल्मोन त्या जाग्याच्या बगलेन आमी पाशार जाल्या अशें करावळे लागशिल्ल्यान सो करावळे लागशिल्ल्यान हांवें वडोल सांगलें बरी करावळे लागशिल्ल्यान भोव कश्टांनी मुखार वचून लासया शहरासरशीं आसलेल्या सुंदर बंदर नांवाच्या जाग्याक पावल्या फेर हेवन्स इंग्लिशान फेर हेवन्स म्हणून आमी वाचता आनी हांगासर हरियकाक तांणी तें तर्जुमो करून गेलां नांव केदाळें तें बदलना ओके सो सबार पोटी आमी पळयता भाशांतर करतले ती नांवां बदलितात तशेंच सोडल्यार ती नांवां आमकां आयडेंटिफाय करूंक सुलाभ जाता म्हजे पातयेनी तें पूण
आमी मस्त कडेन पळयता कन्नड बायबलान जावं दी इंग्लीश कोंकणी बायबलान जावं दी सबार नांवां ती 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 ताचो अर्थ काडून म्हणले बरी ती नांवां थंयसर दिल्यात. ह्या नांवान थंयसर ताका वळखनातले आमकां ते अर्थ सांगचे खातीर ते सांगतात. ओके, ताचें नीज नांव फेर हेवन्स म्हणून आमी पळयता नांवाच्या जाग्याक पावल्या. इतल्यार जायतो वेळ आमी विबाडलेलो आनी आतां दर्याचें पयण मुंदरून वेचें अपायाचें जाल्लें कित्याक शरत काल असो उपवास उतरून गेल्लो देखून पावलान तांकां हे परी सत्राय दिली. ओके, पावल एक एक्चुअली ह्या द्विपविशान तसो गांव हांगासर लागीं तार्स असो तो जावन आसा. ओके, सो देखून ताका हें सडीत कळीत आसा. तो कितें सांगता तो सत्राय सांगता त्या दर्या विशीं ताका कळीत आसा. ल्हान व्हड जाल्लो जागो तो त्या आसपास रिजनांत. सो देखून तो तांकां सत्राय सांगता आनी वो वेळ वो इवा काळ तो अरम जावन सो वेळ जावन आसा त्या देखून ताका कळीत आसलें आनी ऑल्सो एक पवित्रत्म्यान भरलेलो पवित्रत्म्यान चलोवचो शिकोवचो मनीस तो जाल्ले वरवीं तो तांकां अशें सत्राय सांगता. मानेस्तानो आमचें आनी मुखलें पयण आमकां व्हड कश्ट नासतना घालतलें म्हणून म्हाका दिसता. सरकाक आनी तारवाक मात्र न्हय आमच्या जिवाक लेगून अपाय जावचें आसा म्हणून म्हाका भोगता. पूण शतापतीन पावलान सांगलेल्याक गुमान केलें ना. बदलाक तांडेल आनी तारवासो धनी कितें सांगतात ताका चड लक्षाताणें दिली. हिवाळ्याचे दीस पाशार करूंक तें बंदर योग्य न्हय आसलें. ओके, तांकां एक जेन्युइन समस्या आसली कितें तेच ते रावतीत जाल्यार हिवाळ काल उतरता पर्यंत तो जागो मस्त ल्हान तें बंदर ल्हान आनी तांच्या तो सगळो ते दीस काबार करूंक तें योग्य न्हय आसलें म्हणून थंयसर एक वाजबी रिजन थंयसर कारण तेंय आसा. देखून देखून पयण मुंदरून वरचें आनी साद जाल्यार फिनिक्स पर्यंत वेचें उपरांत हिवाळ थंय काबार करचो म्हणून 16 जाणांनी थारायलें. क्रेताचें हें बंदर नैऋत्य आनी वायुव्या कुशीक तोंड करून आसलें. ओके, सो देखून ते पावलान सांगली बुधबाळ ते घेनात बगार राजावा प्रमाणे तांकां कशें बरें दिसता तो जागो रावोंक हिवाळ काबार करूंक तो सारको न्हय मगल्ले वरवीं आनी एक व्हड बंदराक फिनिक्साक वचोंक तांकां थंय वचोन पावतीत जाल्यार एक फावटी ते दाळा हिवाळ थंयसर काबार करयत सेफर प्लेस बिगर हार्बर म्हूण चिंतून ते बंदर व्हडलें म्हूण सांगून थंयसर वचोंक म्हूण ते थारायतात आनी पयण मुखारसून ते वेतात. तितल्यार दक्षिणाचें हळू वारें वाळूंक सुरू जालें आनी हें आपणाक योग्य म्हूण लेखून तांणी नांगोर वयर वडले. ओके, नांगोर ते देंवयल्ले ते मातयेंत रोमोन ते मुखार वचनातले बरी करूंक नांगोर देंवयल्ले ताणें वयर काडले आनी क्रेताचे तडी लागशिल्ल्यान तारून व्हरून फुडें गेले. ओके, ते हळू वारें येता आसतना इट इज ते एक कंजिनियल तें एक अनुकूल जावचें तसलें एक वातावरण म्हणलें तांकां समजलें आनी तांणी चिंतलें दीस इज अ गूड सायन लेट अस गो फॉरवर्ड म्हूण सांगून. पूण कितें सांगता मुखार पूण थोड्याच वेळा भितर युरोकिलो म्हणलें तें कठीण जड वारें भुंय कुशीन तावन मारूंक सुरू जालें. तडीरच्या कुशीन तावन तें वारें तांच्या त्या तारवाचे वयर तें मारूंक सुरू जालें म्हणून ते सांगतात. तारून तुफानाक सांपडलें आनी वाऱ्याक फुडकर मुखार सरोंक साद जायनातले वरवीं आमी तें वाऱ्याक सोंड दिलें आनी वाऱ्यान आमकां लोटून व्हेलें. ओके, तांणी खंयच्या कुशीक वचत जाय म्हणून तांचें प्लॅन आसलें की तशें करूंक जावना तांकां. पूण आतां दे वर एट द मर्सी ऑफ द विंड तें वारें कशें लोटून व्हरता की त्या कुशीन तांणी तारवाक सोडी जाय पडलें देखून ते सोडटात. ओके, आनी वाऱ्यान आमकां लोटून व्हेलें. कावदा नांवाच्या एका ल्हानशा द्विपाच्या आडोसाक आमचें तारून धांवलें. ओके, इंग्लिशान क्लॉडा म्हणून थंयसर आसा. सो कितलें म्हाका उडास येता ती नांवां हांव इंग्लिशान सांगूंक प्रयत्न करतां. सो क्लॉडा नांवाच्या एका ल्हानशा द्विपाच्या आडोसाक आमचें तारून धांवलें. थंय कस्तांनी म्हणलें बरी तारवाची 2 आमी स्वाधीन करून घेतली. ओके, सो नॉर्मली स्टिमर सांगता आनी एक बोट एक 2 ती कितेंय तांकां लागसार वचोंक या पयण करूंक या समस्या आसता आसतना या कितेंय गरजेक म्हूण सांगून ती सांगता तांचे दाळे आसची तसली
दोन ती कश्टांनी म्हणले बरी तांणी ती सांगता दोन करूंक ते सकले ह्या वाऱ्याच्या समस्यावर जड वाऱ्याच्या समस्यावर न्ही आनी तो हांगासर लूक अशें सांगता ते ती तारवाची दोन आमी स्वाधीन करून घेतली आनी ती उखलून तारवार घालतस तारवाचें बूड आलातांनी बांदून घट केलें सो जस्ट हे शब्द थोडे हांवें ते आयकोनातले शब्द पूण इतले इंग्लिशान हांव इतले हांव समजता कितें म्हळ्यार दे सेक्यूर्ड द शीप ऑल्सो ते आतांच्या शिप्पा बरी आतांच्या तारवां बरी तितलें बळिश्ट तें न्हय आसलें पयलींची तारवां ती रुखाची ते फुटची समस्या आसली देखून ते दे सेक्यूर इट वीथ द रोप्स ते घट्ट ते बांदून ते सांगता सांबाळूंक साद जावचे बरी ते ताका बांदतात तितलें आमी अर्थ केल्यार पुरो ओके सिर्तीस वेळेचे रेवेंत तारून रोंबात म्हणल्या बियान तांणी शीड देंवयलें आनी तारून ताचे इतल्याक वसोंक सोडलें दे सेट द सेल आनी ते तांणी वसोंक तांणी सोडलें दुसऱ्या दिसा वादळाच्या बळान आमचें आनिकी हाल हवाल जाताले जाल्ल्यान तारवांतलो थोडो सरक तांणी दर्यांत उडयलो तिसऱ्या दिसा तारवाची सायत आपल्या सातांनी तांणी काडून उडयली ओके परतून कित्याक म्हळ्यार ह्या वाऱ्या वादळान शिरकल्ले त्या कितलें हळू आसा की तितलें बरें नाजाल्यार बुडचें साध्य आसा उदक भितर येवचें साध्य आसा ह्या खातीर ते कितें करतात सरक तांतू आसलें मस्त पुरो ते काडून उडयतात दर्याक ते काडून उडयतात आनी सुलभ जावंक ते करतात सबार दीस पर्यंत सूर्यो जावं नखेत्रां जावं आमकां दिसलें ना देखून आनी वादळ जोरान आमचेर मारतालें जाल्ल्यान बाचा जावची निमाणी आशा सयत आमी खणली ओके त्या एका निराशेच्या म्हणल्या बरी जाग्याक ते पावतात ती नखेत्रां आसल्यार तांचें डायरेक्शन सारकें आसा की म्हणलें कळचें उजवाड आसल्यार सूर्यो दिसता जाल्यार ते एक दिक्कू आनी सोमा सारकें पळोवंक तांकां साद जातें आसलें हें सकट नातलें काळो कांत म्हणलें काळो कांत सासपणचे बरी तांची गत जाल्या दिसा उजवाड पळोवंक जायना नखेत्रां पळोवंक जायना आनी तांकां कसलोच उजवाड ना सो अशें सबार दीस तावन तांणी उपास काडल्या उपरांत ते सकट तांकां कळ्ळें जालें आमची गत थोड्यांनी मुळें जावयेत या थोड्यांनी चिंतलें जावयेत तोंडपाशी तांणी तें जाहीर करूं ना जावयेत तांणी चिंतलें आसतलें पावलान सांगलें आमकां पयलेंच आरंभ करच्या वेळारच पूण आमी ताका आयकलें ना म्हूण सांगून आनी ते उपास करी लागले जावयेत तांच्या तांतू खंयच्या मनीस आसले खंयच्या पात्यानेचे मनीस आसले ते आमकां कळीत नात ओके सो तांणी ते उपास रावन देवाक उलो मारचें तशें कितेंय करताले जावयेत आमकां कळीत ना पूण हांगासर अशें आमकां कळटा 21 वर्सांत अशें सबार दीस तावन तांणी उपास काडल्या उपरांत पावल तांचे मदेगात उबे रावन म्हणूं लागलो ओके पावल उपासांत आसलो पावल खंडीत मागण्यात आसलो तो खंडीत एका इंटरसेशनान तो आसलो त्या एका मध्यस्थीके प्रार्थनान तो आसलो आनी ताका आतां उबें रावंक कितेंगी ताका सांगूंक आसा म्हूण अर्थ असल्या सन्निवेशांत कितेंगी ताणें देवतावन आयकलां म्हणलें आमी हांगा तर आमकां मुखार कळटा तो म्हणटा मदेगात उबें रावन म्हणूं लागलो मानेस्तानो तुमी म्हजें उतार आयक जाय आसलें आनी क्रेता तावन भायर सरनाय आसलें आमी क्रेतांत तर रावचे आसलें बंदर ल्हान जाल्लें जावंक पुरो पूण आमकां तो जागो सारको आसलो पूण आतां आमी आयिल्ले वरवीं तशें केल्लें जाल्यार ह्या कश्ट नश्टाक तुमी सांपडते नात पूण आतां जाल्यार तुमी धैर्य सुकोवचें नाका हांगा धैर्य तोरिता असल्या एका होपलेस सिच्युएशनांत त्या समस्येच्या मोदेगात तो सांगता तुमी कोणेच धैर्य सांडिनाय धैर्य सुकोवंक नाका म्हणून हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें कोणाचोच जीव वेसना ओके हें सांगाचें जाल्यार ताणें देवतावन खंडीत आयकच ओके इतलें धैर्यान तो सांगता आनी तो ताणें सांगच्याक कित्याक म्हणलें तें मुखार सांगता पूण तारवाची मात्र तुमी आशा सोडी जाय पूण तुमचे मदें कोणाचोच जीव वेसना कित्याक ज्या देवाचो मनीस हांव आनी जाची हांव सेवा करतां त्या देवाचो एक दूत हेच राती म्हजे बगलेन रावलो आनी म्हजे लागीं म्हणलो भियेनाका पावला अवश्य जावन चक्रवर्ती हुजीर तुवें हजीर जावंक आसा देखून तुजे सांगता तारवार आसलेल्या सोमेस्त जे जीव देवान तुजे पासत ते वाटायल्यात
वॉट ए गूड गॉड. देव कितलो बरो तो. पावला खातीर पावलाक माणसाचे जाल्ले आमी आयजाया 43 तसलेंच एक उतार आयकता. ओके, तुका हांवें विंचला कोणाक? जाकोबाक सांगता, इज्रायलाक तो सांगता. तो सांगता भिये नाका, उदकांतल्यान पाशार जशी जाल्यार तुका हांवें तुज्या नांवान आपयला, तुका हांव वळखता, तूं म्हाका प्रेशियस. आनी उपरांत ते चक्कड सांगल्या उपरांत फस्टाक तो सांगता, तूं उदकांतल्यान पाशार जातली जाल्यार हांव तुजे सांगात आसतलो, तूं बुडसो नाय. उज्यांतल्यान पाशार जातली तो उज तुका भस्मूंक शकचो ना. तें सक्कड प्रॉमीस करून मागीर ते परत तो सांगता कितें? तो सांगता कित्याक आय वील गीव पीपल फॉर युअर लायफ, नेशन्स फॉर युअर सेक. तुजे खातीर, तुका उरोवच्या खातीर, तुका सांबाळच्या खातीर, तुका आशिर्वाद करचे खातीर, दुसऱ्यांक म्हळ्यार हांव तांकां तुका तांकां तुजे खातीर दिवंक हांव तयार आसा म्हूण. तें सकड म्हणचें आमी पळयता. पूण हांगासर कितें म्हणटा देव? पावलाक म्हणटा, तुजे खातीर तांकांय हांव वाटायतां, तांकां तांचो जीव हांव उरयतां म्हूण सांगून. तूं भिये नाका. सो दीस इज द प्रॉमीस. यू वील सेल सेफली. तारून नासाक वळख जाता, हरयेक तें हें जाता, पूण हांव तुमचो जीव कोणासोसूर वचना म्हूण एश्युरन्स. ओके, देखून मानेस्तना धैर्य घेया, कित्याक म्हाका सांगलां तेच परी घडटलें म्हणून म्हज्या देवाचेर म्हाका तीरपाती आसा. तरी पूण खंयच्याय एका द्विपाचेर आमी वचोन लागोंक आसा. ओके, दीस इज हीज विजडम कमींग. देवाचें उतार थंयसर आयलें. ताचे उपरांत तो सांगता हें सकड देव आमकां करता, पूण आमकां एक द्वीप मेळा जाय. थंयसरी देव खंडी तो आपण व्हरता म्हण ताका गोत आसा. ओके, पूण तो ताची जाणवाय तांकां सांगता. 14वी रात ती. ओके, 14 days पास. एड्रियाटीक सी, आद्रियातीक दर्यांत आमकां वारां लारां बळान लोटून व्हरतालीं. सुमार मध्यान रातीर आमी खंय एका गांवाक लागीं पावल्या जाय म्हणून कलाशांक बगलें. तांणी माप सकला देंवयलें आनी गुंडाय मेजून पळयतना 20 वांव म्हणून दिसून आयलें. ओके, आनी चिक्केसे फुडें वता तांणी परत्यान मेजून पळयतना 15 वांव म्हणून तेंच तांकां कळून आयलें. ओके, कितली डेप्थ आसा म्हूण सांगून. म्हळ्यार तर आमी किनारेक लागीं पावल्या, आमकां द्वीप या ती तड आमकां मेळटा. सो देखून तांणी तें मेजतना तांकां जागृत आसा जाय. कित्याक म्हळ्यार तें कितल्या गुंडाय मुसर तांणी आसा जाय, त्या गुंडायाच्या की उण्याचेर आयल्यार तें स्टिमर ब्रेक जावचें चान्स आसा, तारू पिटो जावचें चान्स आसा, या कसलोय दुसरो आपाय शिरकोन मातयेन रोमोन वेचें तशें जावचें चान्स आसा. वारें आनी लारां मारता आसतना आनी तितल्यार तारूंक कांय कडपाक आदलत म्हणल्यार भियान तारवाचे फाटले कुशीच्यान 4 नांगर तांणी देंवयले. कित्याक म्हळ्यार तांणी तांचें स्लो जावन. ओके, सो तशें करचें कित्याक मुखार वचनातले बरी. सो हांगासर 4 नांगर फाटल्या कुशीन तांणी देंवयले. म्हळ्यार ती स्पीड आसलें तें आणकी उणें करच्याक, सकास वचोंक तें कंट्रोलाचेर उरच्या खातीर तांणी देंवयलें. आनी केदळां उजवाडात गाय म्हूण ते राखून रावले. पूण कालाशी तारवांतले सुकोन धांवंक प्रयत्न करतले, कित्याक बुडच्या तारवाचेर ते रावंक नाका तांकां. ते चिंतात. आतां पावलान सांगलां खंडीत, पूण आमकां आतां बाचाव जावची वेळ घडी हांगा आतां आसा. आमचे कडेन एक बोट आसा, दोण आसा, ती लो एक आमी आतां सुकोवन गेल्यार लागीं आसा लँड म्हणून कळटा तांकां. सो तितले आमी त्या दोणीचेर वचोन जाल्यार आमचो जीव उरोवंक आमकां साद जाता म्हणून ते कितें करतात, कालाशी तारवांतले सुकोवन धांवंक प्रयत्न करतले. तारवाचे मुखले कुशीच्यान थोडे नांगोर देंवोवच्या निबान तांणी दोनूच देंवयली. ओके, नांगोर देंवोवंक म्हूण सांगून त्या निबान दोणी ते देंवयतात. दोन वयर हाडिल्ली पयलीं आमी पळयलें, ते दोन वयर हाडिल्ली ती ते देंवयतात. तेदवा पावलान शेतापातीक आनी शिपायांक सांगलें, हे जण तारवांत रावल्या करीत तुमी बाचाव जावचे ना. पावल मागणें मात करतलो न्ही, बुधबाळ सांगतलो मात न्ही, देवा सांगता कनेक्ट मात्र करनासलो न्ही. तो ताचे दोळे उक्ते आसले आनी तो पळयतालो कितें जाता म्हणून. आनी तक्षण ताका कळटा हे आमचें प्लॅन. आनी ते नातल्यार
त्या तारवाक सेफली थंय मुखार व्हरूंक साध्य जायना म्हणलें ताका कळटा आनी तो सांगता हे जण तारवांत रावल्या करीत तुमी बचाव जावचे ना. तितल्यार शिपायांनी दोनीचे राजू कातरले आनी ती पडोवंक सोडली. ओके ऑलरेडी देव येयला ताचे राजू तांणी कट केलो त्या वेळार तांचे भितर कोणाक देवंक तांकां साथ जालें ना. दीस उजो वाडोवन येतना तांणी जेवी जाय म्हणून पावलान तांचे सक्ता लागीं विनंती केली. ताणें म्हळें आजीक 14 दीस तुमी कळनासतना जागरण केलां आनी उपास काडला. अनुदाक सयत तुमी आपडले ना देखून तुमचो जीव राखचे खातीर इल्लेपुणी जेवा म्हणून हांव तुमच्या लागीं प्रार्थना करतां. कित्याक तुमच्या मदल्या कोणाच्याच माथ्याचो एकस्य केस लागून नाश जावचो ना. अशें म्हणून पावलान उंडो घेतलो आनी तांचे सक्ता सांगता मुखार देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तो खावंक लागलो. तो वेळ तांकां इल्लें धैर्य मेळ्ळें आनी तेय जेवंक लागले. त्या तारवार आमी सक्कड 270 आनी 100 276 जण आशिल्ल्या सक्तांनी गरजे पुरतें जेवतस गोव दर्यांत उडोवन तारून तांणी परत्यान हळू केलें. ओके परत्यान तांणी हळू केलें आनी फस्ट टायम त्या 14 दिसांनी ते तांकां इल्लें समाधान जालें पावलाचीं उतरां आयकून आनी ताणें जेवचें पळोवन जेवचें केदाळा समाधान आसलें तेन्ना मात समाधान बिगाडलें तेळा आमचो आतां जीव चलता म्हणलें तशें भावन आसल्यार कोण मुखार येतात जेवची आशा ना थंयसर. सो हें पळोवन तांकां धैर्य जाता आनी तांणी सांगिल्लीं उतरां आयकून तांकां पातयेन येता आनी ते जेवतात आनी आमी मुखार पळयता. दीस उजो वाडलो तरी तो गांव खंयचो म्हणून वळख धरूंक तांकां साद जालें ना. पूण रेवाळ चड आसलेलो दर्याचो एक फांटो तांकां दिसलो. साद जाल्यार तारून थंयसर भितर वचचें म्हणून तांणी येवजिलें देखून तांणी बांदलेले नांगोर कातरन दर्यांत पडोवंक सोडले आनी सुंकानाचे कट सोडयले. शीड वाऱ्याक सडयलें आनी ते तडी कुशीन परतले. पूण तारू 2 कुशींच्या उदकाच्या लोटाक सांपडोवन तडी कुशीन वोंदलें आनी वचोन तळाक लागलें. तारवाची मुखली कुस लारांच्या मारांनी फुटोवन बेसान जावंक सुरू जाली. अशें आसता बंदिवाना भितरलो कोण पुणी तडीक उपेवन सुटोवन धांवात म्हणल्या बियान शिपायांनी तांकां जिवेशी मारची आलोचना केली. कित्याक म्हणलें तुमकां उडासा सांग पुरो. ओके नॉर्मली जर ते बंदी कानांतले कैदी कोणी सुकोवन धांवतात जाल्यार तांकां राखोली करून कोणाक शिपायांक दवरले की तांची जबाबदारी ती जावन आसा आनी तांकां तांच्या बदलाक मरणाची शिक्षा थंयसर जाता. आमकां उडास आसा जाल्यार 12व्या अध्यायांत हेरोद्रायान त्या राखवल्यांक ते कोण आपोस्तल ते थंयसर नातल्ले पळयत आसतना मुख्य पेद्रू सुकोवन थंयसर नातल्लो ताका राखवली दवरल्ले ताका जिवेशी मारूंक तो सोदतालो तें नपयन जाल्लें पळयत आसतना देवान ताका सुटका दिवन आपोवल्लें पळयत आसतना तो कितें करता कैद्यांक आपोवंक धाडटा सकाळीं आनी सकाळांकी जिवशी तो मारता. सो दॅट वॉज द पनिशमेंट आमी पळयता. 16व्या अध्यायाक आमी येता हें पयलेंचे 12व्या अध्यायांत 16व्या अध्यायाक आमी थंयसर पळयता पावल आनी सिलास थंयसर बंदिकानांत आशिल्ले आनी बंदिकानाची दारां उगडटात थंयसर तांच्या स्तुती आराधनाच्या मुखांत थंयसर भुंयकांप जाता आनी दारां उगडटात. कैदी सक्कड भायर कितें कैदी सक्कड ते धांवल्यात म्हूण चिंतून कितें करता तो अधिकारी तो आपणाची ती तालवार भायर काडून ताकाच मारूंक तो मुखार सरता आनी त्या वेळाचेर पावल ताका सांगता भियेनाका तुका कितेंच हार्म करनाका आपाय तुका जिवाक आपाय करनाका आमी सक्कड हांगात आसा आमी सुकोवन धांवना म्हणटा. आनी तशें मागीर उपरांत तो येवन ताका सुवार्ता मेळटा ताचें घराणें बचाव जाता ते उदकाचो बाप्तिस्म घेवन पवित्र स्नान घेवन देवा थंय परतोवचें आनी बचावेक तांणी जावचें आमी पळयता. तशेंच हांगासरी कितें हे शिपाई कितें करतात आतां हे चुकोवन धांवचें जाल्यार आमच्या जिवाक आपाय आसा म्हूण सांगून ते कितें तांकां बंदिवानाक भितरलो कोणी पुणी तडीक उपोवन सुटोवन धांवात म्हणल्या बियान शिपायांनी तांकां जिवेशी मारची आलोचना केली. पूण शतापती पावलाक बचाव करी जाय म्हूण आसलो देखून तशें करिनाशें ताणें शिपायांक आडायलें. बदलाक ताणें अशें म्हळें उपेम कळटा तांणी सक्तांनी पयलें दर्यांत उडोवन तडीक पावो जाय म्हूण ताणें हुकूम दिली. उपरांत उरलेल्या थोड्यांक कोणाक उपेम कळना तांकां फोळ्यांचेर
आनी हेरांक तारवाच्या मोडोन पडलेल्या कुडक्यांचेर बसोवन तांकां तडीक हाडून पायले. अशें सक्कडी शाबितायन तडीर येवन पडले. ओके, देवान कितें सांगलें तेंच ताणें केलें. तांकां सांबाळलें. कोणाचो जिवाक हानी जावना, अपाय जावना, मरोंक नात. कोणाचें कितें पावलान सांगिल्लें बरी, एकल्याचो सयत माथ्याचो केस सयत तो पडचो ना, वेस्ट जावन हें पडोन वचो ना, म्हळ्यार हें अपाय जावचो ना म्हण ताणें सांगिल्लें बरी. ते सांगता तारून गेले. तांची सारक ते काणा कितें पुरा ती आसलें तें सक्कड वेस्ट जालें. पूण तांचो जीव तो उरलो म्हणलें आमी पळयता. देवान सांगिल्लें बरी देवान केलें. ताका सगळ्यांक सांबाळलें ताणें, सगळ्यांक जिवंत उरयलें. आनी 11व्या चॅप्टराक आमी पावता. पावल आनी हे सक्कड त्या एक फावटी अपायांतले सुटल्या उपरांत आमकां त्या द्वीपाक माल्टा म्हणटात म्हणून कळीत जालें. माल्टा तो द्वीप म्हणलें आमी थंयसर आमी पळयता. थंयच्या निवासियांनी आमकां वर्तें बरें म्हूण दाखयलें. पावस येतालो आनी हिंव आसलें जाल्ल्यान तांणी आगटें घालून आमकां सगळ्यांक ऊब मेळाशी केली. ओके, दे वर गुड नेचर्ड पीपल एंड गॉड हॅड पुट इन देर हार्ट. देव तांचे थंय एक ते कुमोग करूंक, तांकां सहाय करूंक थंयसर कळीत करचें, तांकां ते एक बरें मोन दिवचें आमी पळयता. आनी ते सक्कड कितें करतात, तांणी आगटें घालून आमकां सगळ्यांक ऊब मेळाशी केली. अशें आसतना पावल एक बरो आडरां एकठांय करून हाडून आयलो आनी ती उज्यांत घालीत आसलो. तेन्ना उज्याच्या दगाक एक विकाळ जीवदाळ भायर आयली आनी पावलाच्या हाताक तिणें रेवड घालो. ताच्या हाताक उमकाळटली ती जीवदाळ पळोवन तांचे निवासी एकामेकां म्हणूंक लागले, हो मनीस एक कुनिगार म्हणल्याक कांय दुबावना. दर्यांतलो बचाव जावन तो आयला तरी ताचें कर्म ताका वाचोवंक सोडिना. पूण पावलान आपणाक कांयच बादाक जायनातले वरी ते जीवदाळीक उज्यांत पापुडली. तो सुस्तलो वा एकासने पडोन मरतलो म्हूण तांणी लेखलें. पूण जायतो काळ रावल्या उपरांत ताका कांयच जालें ना पळोवन तांणी आपलो अभिप्राय बदल्लो आनी तो एक देव म्हूण ते म्हणूंक लागले. ओके, सो दीस इज वॉट हॅपन्स. मस्त पट कितें सत नातल्लें तें मनीस चिंतात. ओके, पूण हांगासर आमी कितें पळयता, मार्काच्या सुवार्थेन 16व्या अध्यायांत जेजून ताच्या शिसां लागीं म्हणलें, आपोस्तलां लागीं म्हणलें तें उतार आमी उडास करीत. कितें सांगता तें, कितेंय विकाचें मारेकार कितेंय तुमी घेशात जाल्यार या तें कितेंय तुमच्या कुडींत येत जाल्यार तुमकां कसलेंच बादक सांगचें ना. तुमी पिडेस्तांचेर हात दवरतल्यात आनी कोण म्हज्या नांवान विश्वास करतात ते सकट बचाव जातले. आनी विश्वासी कोण भावार्थ दवरतात की तांचे मुखांत आसली कुणा आनी असरी जातली म्हणून थंयसर पळयता. आनी तेंच हांगासर देव नीज करून दाखयता. ओके, तो विकाळ म्हणून हांगासर बरयला. ओके, पॉयजनस स्नेक तें ताका हें करता. आमी लिसांवांय शिकयत हांगा आनी त्या विशयान हांव चिंतता. पयलें हांव उलयलां पूण थंयसर चड वेळ रावंक नाका म्हाका, कित्याक वी वॉन्ट टू लिमीट आवर सेल्स मोर टू वॉट इज रिटन हियर ह्या हातूंत. एक आमी उडासन दवरयत. कितें म्हळ्यार देवान बसायल्लें राखून व्हरचें. आनी देवान कितें सांगलां ताका साबात जाल्यार ताका कितेंच जायना मार्काच्या सुवार्थेन. प्लस देर इज अनदर प्रॉमीस, वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतार तें आयलां. कितें, तूं शाबीत वचून चक्रवर्तीच्या मुखार तूं आसतलें, तुका कितेंच जायना. रोमाक तूं वचून पावतलें. तर कितें जावचें, देव सांगता आसतना, देवान राखता आसतना विकाळ तुका आपडनातले ते देडा. सो तशें तें एक बसवणें देवान करचें आमी पळयता. आनी उजो जळोवच्याक तें पावलान करचें. आमकां उजो तो जळसो जाय जाल्यार आमी थंयसर जस्ट एक गोईंग लिटल आउटसायड ऑफ द रियल टॉपीक हियर. सो कितें करता, तोय थंयसर उजो तो बळिश्ट करूंक आडारां हाडून घालता. आमकां देवाचो उजो जाय जाल्यार सबेंच जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय, आमी हर एकल्यांनी तें कॉन्ट्रिब्यूट करूंक जाय, तें उत्तेजन हाडूंक जाय. तें देवाचें उतार देवान कितें आमकां सांगलां, दर्शन दिलां जाल्यार, ह्या संदेशान सांगलां जाल्यार, प्रवादांत सांगलां जाल्यार, आराधनाच्या वेळाचेर सांगलां जाल्यार, संदेशा मुखांत देवान बळान तें एक उतार आमकां दिलां जाल्यार, आमकां भोगलां जाल्यार तें देवाचें उतार म्हूण सांगून तें आमी सोडचें न्ही, तें पालवंक सोडचें न्ही, सैतानान सोडूंक सोडचें न्ही. आमच्या कितें म्हणटा देवाच्या उतरांत थंयसर लेविटिकस
लेवीक बरयल्ल्या त्या लेवीच्या त्या पुस्तकांत कितें बरयलां त्या वेदीचेर उजो केदाळे आसूंक जाय, उजो पेटत आसूंक जाय आनी ती जबाबदारी जावन आसा याजकांची. आमी सकड याजक जावन आसा. सो तो उजो सांबाळचो सभेच्या वेदीचेर, आमच्या मागणेच्या वेदीचेर, आराधनाच्या वेदीचेर, आमच्या उतरा खातीर ती बुकेची वेदी आसा ताचेर हर एक कडेन मस्त वेदी आमकां आसात. अब्राहम वॉज ए मॅन हू बिल्ट ऑल्टर्स, वेदी बांदचो तो. आमी तसलीच आमच्या जिवितांत देवा खातीर ती बांदलेली वेदी, ती देवा खातीर ती शाबीत आनी तीर ती आसची आनी ताका देवा खातीर जागो आसो काम करूंक. तसलें आमी करते राव जाय. तो उजो पालवंक सोडून नजो, डिस्करेजमेंट येवंक सोडूंक नजो, उजो पालवयतल्यांक पालवंक तो सोडूंक नजो. बगार आमी थंयसर सामग्री हाडली जे पावलान हाडिल्ले बरी. ओके, दीस इज जस्ट एन एनकरेजमेंट ऑन द सायड लायन्स. पूण आनी एक संगत कितें आमी पळयता, सोरोप तें विकाळ ते त्या सोरपान वेडो घालचो. कितें आमी पळयता, अटॅक ऑफ द एनिमी वील बी ऑलवेज देर. आमी देवाचे खुशी करूंक आशेत आसतना तें कितें तें पळयता आमी, ती आडकड ह्या मुखार रावचें, ह्या आमचो भावार्थ क्षीण जावच्याक, उजो पालवच्याक सैतानान काम करचें. खंय आमी देवाची सेवा करनासता आसतना थंयसरच ताच्या मोदेगातच तें आमी उडास दवरूंक आसा. कित्याक देवाच्या राजा विरोध, देवाच्या सभे विरोध, देवाच्या मनशां विरोध, देवाचो मोग करतल्या विरोध, तांचे विरोध केदाळी सैतान कितेंपणी करूंक आशेता. कित्याक तांचे तें ओरिजिनल इंटेंट या शेवट खंयचो आसा की तातूंत तांकां पयस व्हरच्या खातीर. ओके, तें करूंक तो केदाळे आशेता म्हणल्यार आमी पळय जाय आनी तें करूंक आमी केदींच ताका अवकाश दिवंक नजो. सो ओके, आमी कितें पळयता हांगा मॉब मेंटॅलिटी ती चेंज जावची आमी पळयता. केदाळा देवाचें प्रेजन्स आसून अजापा जातात की केदाळा ताच्या नांवाक एक साक्ष जाता. देखून आमी अशें जाय असली संगती त्यो घडच्यो. डेंजरस सिच्युएशनांत आमी आसता आसतना वी कॅन एक्सपेक्ट, because our God is a God who works miracles, God who opens shut doors. ते सक्कड तो करता. थंयसर तो आमकां सोंड घालिना. ओके, तें 43 आयजाया 43 हांवें उडासा काडलें. कितें थंयसर तूं उदकांतल्यान वेता आसतनाय थंयसर तुका बाधक जावचें ना, तूं बुडोवन वचो न्हय. उजो तुका उज्यांतल्यान पाशार जाता आसतना, ओके, जाश जाल्यार न्हय, जाता आसतना, उदकांतल्यान पाशार जाता आसतना तूं बुडचो न्हय, उज्याच्यो जिबो तुका लासच्यो नात. बगार तूं शाबीत पाशार जातलें. कित्याक हांव तुजे सांगाता आसा. आनी तेंच आमी हांगासर पळयतना मारेकार संगती तुका आपडच्यो नात. थंय लागसार त्या द्वीपाच्या मुखेल्याची भूंय आसली, ताचें नांव पुबलियस, आनी ताणें आमकां स्वागत दिवन 3 दीस पर्यंत बरो सत्कार केलो. सो गॉड हॅज हीज प्रोविजन खंयच्या त्या कश्टांच्या वेळाचेर, इवन इन द मिस्ट ऑफ फॅमिन म्हणटा देवाचें उतर. ओके, सो ताच्या मनशांक ताच्या लोकांक तो प्रोवायड करता. हांगासर आमी पळयता त्या द्वीपाच्या वयर त्या शिपरेकांत ते आसता न्हय, असल्या एका जाग्याचेर ते आसता न्हय, तांकां कुमोक करूंक देवान थंयसर ऑलरेडी तयार करून दवरल्यात, बरें मोन तांकां दिवन. आनी हांगासर पळयता तो त्या तेंचो मुखेली तोय कितें करता, तोय तांकां सत्कार तो करता. स्वागत दिवन 3 दीस पर्यंत ताणें बरो सत्कार केलो. ही वेलकम ताणें तांकां सांगता दिवन. कित्याक म्हळ्यार तो ग्रेस्त ताचे कडेन तें कितें पुरा सकड गज आसा तें सकड आसलें आनी तो तांकां बरो सत्कार करता. पूण केदाळा तो करता, ताचो बापूय थंयसर पिडेंत पडलो त्या वेळारय तो सत्कार करता. ओके, ताका ताप आनी नितम जाल्ली, डिसेंट्री म्हणून आमी पळयता. म्हळ्यार उदकाडे आनी वोंक दॅट टायप ऑफ तें सिकनेस ताका थंयसर तें आसलें. तरी पूण हो मनीस ताच्या मोदेगात ह्या सगळ्यांक इतले जाणांक, कितले जाण 276 म्हळ्यार इल्ले जाण न्हय, तितल्या सगळ्यांक तांणी त्या द्वीपागाराच्या त्या माल्टा कुद्राचेर ते तांकां तांची जतन घेतात, तांकां सत्कार करतात, तांकां खावंक जेवंक दितात, तांकां पांघरूंक दितात, सकयल तांची साकरी करतात. आनी हें अशें करता आसतना
पावलान ताच्या बापायक ताची भेट केली आनी मागणें करून ताचेर आपले हात दवरले आनी ताका बरो केलो. उपरांत द्विपार आसलेले हेर सक्कड पिडेस्त ही खबर मेळटा तांकां दुसऱ्या सगळ्यांक मस्त जाण पिडेस्त आसले पुरो सगळ्यांक हाडून येतात. ते पिडेस्त आयले आनी गूण जावन फाटीं गेले. ओके, गूण जायनासतना फाटीं गेले म्हूण खंयसर ना. वाय इट इज रिटर्न गूण जावन फाटीं गेले? आमकां उत्तेजन करचे खातीर, आमी देवाक चड सोदचे खातीर. ह्या दिसांनी सोम्या तें तूं कर म्हूण सांगून आमी केदींच फाटींक मागणें करच्याक आमी फाटीं आसा. देवाक सोदून देवा आमकांय तें जाय. आमी त्या किर्तन 85 आमी वाचिल्ले बरी सोव्या ते फस्ट तावन 13वा वचन पूण स्पेशली सोवा परत तशेंच तूं करनाय गी. पयलें केल्लें तें करनाय गी. वोंट यू डू इट अगेन? परत तूं करनाय गी. देवा आमकां उज्जीवन दिनाय गी. तुजी व्हड असरयां ती गूण करची. ते पयल्या सभेंत तुवें केल्लें तें पवित्र आत्म्या मुखांत आनी तुज्या सबार सेवकांक तुजे मुखार राखून रावन तुका सोदून तुजे तावन तें घेवन तें तांणी केल्लें बरी. आमचे मदें तूं करनाय गी. आमचे मदें थोड्यांक तूं उठयनाय गी. आमच्या सेवकांक तूं उठयनाय गी. आमकां तूं उठयनाय गी. आमकां मागण्या झुजाऱ्यांक तूं उठयनाय गी. ती आशा घेवन तसलें मागणें आमकां हांगासर आमी पळोवचें. तें सक्कड कितें तें गूण जावन फाटीं गेले. तांणी सबार तरांनी आमकां सन्मान केलो. सबार तरांनी तांकां सन्मान केलो. आमी तसलो अवकाश मेळटा आसतना देवाच्या मनशांक, देवाच्या भुरग्यांक, देवाच्या सेवकांक तांकां सन्मान करता गी. तांचो सत्कार करता गी. थोडी सवालां आमकां आमी विचारूंक जाय. ह्या पयलें आमी करताले, आतां आमकां करूंक फुरसत ना. आतां आमचें मोन ना. आतां आमकां भोगाना. तरी पूण आमी सुखी सोदूंक पळयता. आमी म्हणटा सयत थोडे फावटी आतां मोग ना, मोग मायाक जाला. वय खंडीत देवाचें उतार स्पश्ट सांगता. कितें त्या निमाण्या दिसांनी सबारांचो मोग थंड जातलो. कसलो मोग? देवा खातीर आनी ताच्या भुरग्यां खातीर, एकामेका खातीर. मनशापण, बिरमोत, दया तें मायक जातलें, उणें जातलें, स्वार्थ जातलें. आमी तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत पोरच्या आयताराय पळयलें. कित्याक उज्जीवन जायचें? कित्याक म्हळ्यार तसलें घडतें आसा. स्वार्थी जाल्यात, मोग थंड जाला. देवाचो मोग करच्या की पयशांचो, धनाचो, स्वार्थाचो, कुशलांचो मोग चड जाला सगळ्यांतय. देवा देखून आमकां उज्जीवन तूं दिनाय गी. उज्जीवन तूं दिनाय गी. तसलें आमचें मागणें. तसलें आमचें मागणें. हांवें पयलें सबार तेंपा पयलें सांगलें. पोरच्या त्या आयतारा दीस त्या संदेशांत तें येवना. आमी पळयता सबार फावटी थोड्या जाग्यांनी देव परत उज्जीवन धाडटा, रिवायवल धाडटा. आनी हाका कारण कितें? कित्याक म्हळ्यार ते लोक एस्पेशली हेब्रायडीस रिवायवलांत सेंट लुईस त्या द्वीपाची दुसरी नांवां, दुसरे द्वीप सांगता ल्हानशे द्वीप. एक फावटी ह्या द्वीपाचेर येता आनी एक फावटी थंय येता. हेब्रायडीस ग्रूप ऑफ त्या द्वीपांत थंयसर उज्जीवन कित्या खातीर म्हळ्यार इल्लेशें थंड जाल्ले क्षण, देवातान पयस गेल्ले क्षण, तरणाटे देवाती नातले ते क्षण ह्या पातकाची सावळी थंयसर तें बोळ चड दिसचें जाल्ले क्षण ते हर एक फावटी मागतात. देवा हें आमकां असलें नाका. आमकां परत आमच्या फाटल्या जिणेक वसोंक तूं सोडनाका. आमी त्या कंतरान म्हणटा न्ही, म्हाका म्हज्या फाटल्या जिणेक वसोंक केदींच नाका. दीज आर ऑल सॉंग्स ऑफ रिवायवल. म्हाका चड जाय तूं. तसलें तें तांचें तें मागणें देखून तें आमी पळयता. तें मेरी पेकॅम म्हूण हांवें सांगलो उडासा सोंग पयलें. ती सांगता थंयसर तांचें तें उतार आसलें. तें उताराक परत तें घेवन तें परत मागतात आनी परत आमकां असल्या स्थितींत रावंक सोडनाका. सोम्या बगार तुज्या मोगांत, तुज्या उतरांत, तुजें प्रेझेन्स आनी तुजें सकत पळोवच्या त्या स्थानाचेर आमकां तूं दवर म्हणटा. आनी परत मागता आसतना देव परत विजीट करता थंयसर. सायकल्स ऑफ रिवायवल वी कॉल. एवरी नाव एंड देन आफ्टर ए फ्यू इयर्स तो उजो पालवून येता आसतना परत ते थंयसर लांकूड हाडून येतात, उजो घालतात आनी सांगतात देवा आमकां परत जाय. मागण्याच्या मुखांत ते घालतात थंयसर आनी ते करतात. आनी दॅट इज वॉट हॅपन. दॅट इज वॉट शूड बी डन. सो आमकां हें
धर्मस्थळाच्या कृत्यान कितें पुरो आमी पळयता गी तातूंत आमकां उत्तेजन जाय तें देवाचें मुखामळ नव्यान सोदूंक आनी मागोवंक आनी देव आमचे कडेन उलयत आसतना ह्या दुसरे कडेन करता आसतना बँगलोरान करता आसतना जावं इलेक्ट्रॉनीक सिटीन करतना ह्या हेर जाग्यांनी करता आसतना आमचे थंय ती एक आशा उर्बा कळ ते उमाळे आनी ती कतकती आशा एकामेकाक उत्तेजन करून आमी सांगता मागया तसलें आमचे मदीं जावचे खातीर देवाचें मुखामळ आमी सोदया सॅक्रिफायस करया सांगता मेळया सांगता मागया अत्रेगान मागया हजार संगती खातीर न्ही कॉन्सन्ट्रेटेड प्रेयर सौम्या हें तुवें करी जाय हें तुवें करी जाय तूं करता म्हणसर तुका आमी समजा नाजाल्यार आमचें कितें जाता आंगडीक वचून आमकां सबार संगती जाय तें जायचें हें जायचें तें जायचें हें जायचें आमचें मागणें म्हणलें तें हाचे खातीर मागोवन ताचे खातीर मागोवन ताचे खातीर मागया हाचे खातीर मागया सगळ्या खातीर मागोवन खंयचें नीज आनी भोग गरजेचें आसा की ताचे खातीर आमी मागनातल्यार आमी पळोवंक शकना आमकां जाय जें उज्जीवन देवाचें काम तें जावचें आमचें तें देवाच्या लोकांच्या मदेगांत इन द मिडस्ट ऑफ युअर पीपल सोम्या तूं परत तुजी महिमा तूं दाखय तूं कर हांगासर पुरा कितें आमी पळयता तें जावंक साध्य कर म्हूण समज तांणी सबार तरेनी आमकां सन्मान केलो आनी दर्याचें पैन आमी सुरू करतना परत सुरू करतात ते कितल्या 3 म्हयन्या उपरांत ओके सो 3 म्हयन्या उपरांत सो देखून हें पयल्यांत लोक थंयसर तें पैन स्टार्ट जावचे पयल्यांत ते सांगतात आमी पैन सुरू करतना आमच्या पैनाचे गरजेक पडच्यो सर वस्तू तांणी तलास करून दिल्यो पळय तांणी देवाचें बरेंपण सांगलें गूण जावचें पळयलें कितेंच आमी दुसरें कितेंच पळयना आमी थंयसर कितले जाण सोम्या ते आयले थंयसर सभा आरंभ जाली की जाल्यार आसतली खंडीत म्हाका उडासना हांवें हें करता आसतना ऑल द चर्चीस दॅट वेर एस्टॅब्लिश्ड ऑर फ्युचर तें खंय म्हणी आसूं पुरो सो थंयसर रावले तांणी बरेंपण पळयलें आनी दे जस्ट वॉन्टेड टू ब्लेस देम देखून तांच्या त्या पैणाक गरज आसचें सकट ते दितात 3 म्हयनेभर तांची साखरी करतात तांकां उदक सुद्दां दितात आनी पैणाक जाय जाल्लें तें ताच्या शिप्पाचेर वचून पावता पर्यंत ते तांकां ब्लेस करतात कित्याक हरयेक तांचें आसलें म्हणल्यार सगळें दर्या पाल जालो 3 म्हयन्या उपरांत हिवाळो काळ त्या द्विपार पाशार करतस एक तारवार आमी पैण धरलें जोवळ्या देवाची ओके आय एम forgetting the English name so verse 11 twin brothers okay कितें म्हणटा हांगासर जोवळ्या देवांची म्हणून बरयलां जोवळ्या भावांची इफ तें ट्रान्सलेशन तशेंच करीजे जाल्यार सो हांगासर कित्याक तशें आसा आय एम नॉट 100% शुअर डोंट हॅव ओके सकयल हांगासर बरयलां कास्तोर आनी पॉल्लुक्स नांवाचे देव ते जेवूस देवाचे जवळ्ळे पोतू तांकां दर्या पैन करतल्यांची शारोती म्हणून लोक मानतालो ओके सो तांचे एडिशनल स्टडीज ट्विन ब्रदर्स नथींग बट ट्विन ते देवाचे पूत जेवसाचे ग्रीक ते देव म्हणून पातयतले सो मे बी बिकॉज ऑफ दॅट थंयसर आसा ह्या दुसऱ्या ट्रान्सलेशनान तशें आसा जावंक पुरो सो डजंट मॅटर सो कितें ते म्हणटात जवळ्या देवाची निशाणी आसलेलें अलेक्झांड्रियाचें तारून तें तांतूं ते परतून पैण ते प्रारंभ करतात एक्सक्यूज मी आमी सिराकूज तडीक लागल्या आनी 3 दीस थंय रावल्या उपरांत किनारे लागशिल्ल्यान पैन मुंदरसून आमी रेजियूम पावल्या दुसऱ्या दिसा दक्षिणेचें वारें सुटलें जाल्ल्यान 2 दिसांनी आमी पुतेवोली आयल्या हांगा आमकां भाव मेळ्ळे ओके भाव म्हळ्यार कोण भाव म्हळ्यार विश्वासी भाव सोम्याच्या कुटुंबांत आशिल्ले सभेंतले भाव ते मेळ्ळे आनी तांचे सांगाता 1 हप्तोभर रावा जाय म्हणून तांणी आमचे लागीं परतलें ओके शेकी आमी रोमाक येवन पावल्या तांणी 7 दीस तांचे सांगाता रावोंक परतलें
आमचो आयचो आतांचो मोग तसोच आसा गी शेकी आमी रोमाक येवन पावल्या ओके थंय तावन त्या जाग्यार तावन पुतळोली तावन ते मुखार वतात आनी रोमाक येवन ते पावतात रोमाच्या भावांक आमची खबर पयलींच पावल्ले वरवीं परतून रोमाच्या भावांक भावार्थ्यांक आमची खबर पयलींच पावल्ले वरवीं ते आप्पियोच्या सांतेकाट्या आनी 3 चत्रां पर्यंत आमकां मेळोवंक म्हणून मुखार आयले तांकां पळोवन पावलान देवाक अर्गां दिलीं आनी धैर्य घेतलें ओके सो हांव म्हज्या ठिकाण्याक हांव म्हज्या शेवटाच्या जाग्याक खंयसर देवान म्हाका धाडलो गी देवान म्हाका सांगलें गी थंयसर हांवें रावूंक आसा साक्ष दिवंक आसा चक्रवर्तीच्या मुखार हांवें साक्ष दिवंक आसा म्हणलें थंयसर देवान म्हाका धाडलें आपोवन हाडलें म्हणलें तें देखून तें तांकां पळोवन पावलान देवाक अर्गां दिलीं आनी धैर्य घेतलें आनी रोमाक पावतस पावलाक आपणा इतल्याक रावोंक परवानगी मेळ्ळी ओके सो लूक ऑलमोस्ट कन्क्लूड करता ओके पुरा सकट डिटेल्स सोदिना खंडीत त्या खंय तावन चक्रवर्तीच्या ऑर द गव्हर्मेंट ऑर सरकारा तावन ताका परवानगी मेळ्ळी आपल्या इतल्याक रावोंक परवानगी मेळ्ळी पूण ताका पारो करूंक एक शिपाई दवरलो हावज अरेस्ट म्हणून आमी म्हणयात सो तें करूंक ताका साथ जाता आनी तीन दिसां उपरांत पावलान जुदेवांच्या फुडारांक आपणा चडशीन आपयले ते जमो जातस तांकां तो सांगूंक लागलो बाबानो हांव जेरुजलेमांत हांव धाडलेलो एक बंदिवान तुमचे हुजीर हांगा आसा आमचे परजे विरोध जावं आमच्या पुर्वजांन तावन लाभलेल्या रिती रिवाजी विरोध जावं हांवें कसलेंच केल्लें ना तरी रोमागरां अधीन म्हाका वचून दिलो म्हजी दर्याफ्त जातस त्या म्हजी तनकी जातस म्हाका ते सोडचार आसले कित्याक मरणाची शिक्षा फावो जावचो कसलोच अपराध हांवें केल्लो ना पूण जुदेवांनी हाका आडकळ केल्ले निमती चक्रवर्ती लागची न्हीत मागची म्हाका गरज पडली तरी पूण म्हजे स्वंत परजे विरोध फिर्याद व्हरूंक म्हाका कसलेंच नासलें ह्याच कारणा पासून तुमकां पळोवंक आनी तुमचे लागीं उलोवंक म्हणून हांवें तुमकां आपोवन धाडलें कित्याक इज्रायल परजेक आसा तोच बरोवसो म्हाकाय आसा देखून हांव ह्या खोड्यांचेर आसा सांकळींनी म्हाका बांदून घाला तवळ तांणी म्हळें तुजे विशान जुदे येतावन आमकां कांय कागदां बी आयलेलीं नात कसलेंच कम्युनिकेशन ना लेटर्स येवनात वा हांगा आयलेल्या भावां मदें कोणूय तुजे विशांत कसलेंच वांकडें आमकां कळीत केल्लें वा उलयलेलें ना पूण तूं जे मतींत कितें आसा तो अभिप्राय तुजे सुद्दां आयकूंक आमी आशेता कित्याक ह्या पंगडा विशांत खंयच्या पंगडा विशांत द वे त्या नाजरेन पंगडा विशांत त्या वाटे विशांत सगळ्यांनी लोक विरोध उलोवन आसा म्हणून आमी जाणाव ह्या पासून तांणी एक दीस नमयारलो त्या दिसा तांचे भितरले 12 जण पावलाच्या बिडाराक आयले ओके ताच्या घरा ते आयले सकाळीं तावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या राजा विशांत साक्ष दिली मोयजेच्या नियमशास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत जेजू विशांत बरयलेलें आसा ताची खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केले ओके सो सकाळीं तावन सांज पर्यंत ते आयकूंक तयार आसले दॅट मिन्स दे वर ओपन दे वॉन्टेड टू हियर देव कितें सांगता आसा ह्या आणे करचें सारकें गी बेरियन्स आमी पळयता तशेंच हेय जुदेव कितें करतात हें आयकूंक तयार आसात आनी सगळो दीस थंयसर रावतात आमकां देवा तावन सगळी कावन्सील एफएस घरांक बरयल्या एफएस घरांक तो ते मालगड्यां कडेन तांकां मेळटा न्हय तो सांगता आय डीड नॉट शन फ्रॉम गिवींग द होल कावन्सील ऑफ देवाची सगळी ती एक मांडावळ सगळें तें उतार सगळें ती ताची आलोचन सगळें ताच्या काळजांत कितें पुरो आसा सभे खातीर ताच्या लोकां खातीर तें सगळें दिवंक हांवें तें पाटी करूंक ना म्हूण सांगून आमची काळजां उक्तीं आसात गी तें घेवच्या खातीर ह्या आमी इतल्यांत आमकां इतलें मात्र आयकूंक पुरो इतलें मात्र आजीक पुरो ह्या इतलें मात्र आसल्यार पुरो हें पुरो काल्याक सांगचें आमकां हें पुरो कित्याक आमकां लायक जाल्लें मात्र आमकां पसंद जाल्लें मात्र आमकां दुखोवंक नातल्लें ह्या आमकां आमचें सूख दाखोवचें आमकां सारकें जायचें म्हणचें आमकां पवित्रपणाक व्हरून पावचें
सॅक्रिफायस करूंक लावचें, आमचो वेळ आमकां देवाक दिजय म्हणचें, आमचें देणी देवा खातीर दिजे, आमचे रिसोर्सस ते देवाक समर्पण दिजे म्हणल्यार तें पुरो येता आसतना आमी पाटी करता ह्या देवाक आमी वेळ दिता आमचे कडेन उलोवंक, देवा कडेन आमी सांगता देवा म्हज्या वेळा प्रमाणे न्ही, म्हज्या आलोचने प्रमाणे न्ही, पूण तुज्या कुशे प्रमाणे तूं केदां कितें करूंक आशेताय, कितें सांगूंक आशेताय तें आयकोनचें कान आनी घेवचें काळीज जिवीत म्हजें जावं दी म्हणलें तसलें एक आमचें तें आसा गी. आमी पळयता हांगासर सकाळीं तावन सांज कितें उलयलो जावं येता आनी त्या आमकां सगळें तें लुकान थंयसर रेकॉर्ड करून आमचे खातीर दवरूं ना, पूण कितें सांगता तो क्लू मात दिता. कितें तो सांगता देवाच्या राजा विशांत साक्ष ताणें दिली, मोइजेच्या नियमशास्त्रांत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत जेजू विशांत बरयलें आसा ताची खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केले. ओके, सो वॉट कूड इट बी? लुकान पयलें बरयल्लें आमी 24 चॅप्टर 24 आमी बरयल्लें आमी पळयता कितें जेजून कितें शिकोवंक आनी करूंक आरंभ केलें गी ताचो एक विवर, एक सविस्तार विवर तुका दिवचे खातीर, एक ऑर्डरली अकावंट तुका हांवें दिवचे खातीर थियोफिलस तुका बरयतें आसा. ॲक्सी ताका बरयल्लें, लुकास वांजेली ताका ताणें बरयल्लो म्हणलें आमी पळयता आनी ताचो तो विवर येता. आनी त्या आखरेच्या त्या वेळाचेर पयलें हांवें सांगलां आनी ह्या विशयान परत हांव एक स्टडी हांव करतलो आमचे सांगाता, बायबल स्टडी जावंक पुरो ह्या आयतारचें जावंक पुरो. सो वॉट एवर हाव एवर इट हॅपन्स, पूण ताची सुरवात हांव हांगासर घालतां. कितें तें लूक चॅप्टर 24 थंयसर तें 25 to 27 पयलें आरंभ जाता. खंयसर आरंभ जाता? एम्माउसाक ते वेच्या वाटेचेर ते दोग जाण शिस ते वेता आसतना तांचे मदें तें आरंभ जाता, तांचे मदें तर्क जाता, तांचे मदें तें ताका तें समजना, तांकां अर्थ जायना. तांणी चिंतलें एक जालां आनी एक तांणी अर्थ करून घेतिल्लें एक, पूण हांगासर दुसऱ्यांच जालां. तें सकट ते तर्क करून वेता आसतना जेजू तांचे मदें येता आनी 25 to 27 आमी पळयता ताणें कितें केलें. लेट मी जस्ट सी तवळ जेजून तांकां सांगलें तुमी कांयच समजून येनातलें, प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सतमानूंक कितले पाटी तुमी क्रिस्तान आपले महिमेंत रिकचे आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय. उपरांत मोइजे तावन सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकां आपणा विशीं बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. आनी उपरांत ते ह्या दोगांक सांगलें आनी उपरांत तांची ती टेस्टमनी आसा ताणें विवरण सांगतना आमचें काळीज लासतालें न्ही गी. उपरांत तेंच तो कितें करता सकट शीस ते सांगाता म्हणले तर आनी हे दोग ते इमिडियटली पाटी चलतात. तांकां वळख मेळटा जेजूची केदाळा तो उंडो मोडटा आसतना, ताणें अर्गां दिवन तो उंडो मोडटा आसतना तांकां वळख कळटा आनी जेजू थंय तावन तांचे मदलो नपयस जाता. आनी हे आमकां इतलो संतोश जाता आनी जेजू जिवंत जाला ताणें सांगिल्लें बरीस म्हणल्यार तांकां कळटा, तांकां अर्थ जाता कित्याक हें सकट जेजून विवर्सिलां. आनी आतां जेजू कितें करता ताच्या आपोस्तलांक सांगता तांच्या ते त्या थंयसर आसले कडेन तांच्या कुडान तो भितर सरता आनी तांकांय तशेंच करता. आनी 44 to 48 आमी तेंच वाचता. ओके, 44 to उपरांत जेजू तांकां सांगा लागलो ह्यो त्यो संगती तुमचे सांगता आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगुल्ल्यो मोइजेच्या नियमशास्त्रांत प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशांत कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समज सारकें तांचे मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें अशें पयलेंच बरोवन आसा क्रिस्तान कस वचूंक आसात आनी तिसरे दिसा मेरल्यांत तो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिनी बदला पासून आनी पातकांच्या बक्षणाचो संदेश जेरुजलेमांत सुरू जावन सर परजांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतींक साक्ष. ओके, मुखार आय स्टॉप विथ दॅट. तें कितें सांगता जेजून कितें तेरीस तांचे दोळे तांचे काळीज तांचें अंडरस्टँडींग तांची समजणी उक्तें तांकां समजशें केलें की तीच सुवार्ता हांगासर पावली तांकां दिता. ओके, पावली तांकां दिता.
पावली तांकां दिता. ओके, दुसरें एम आसता पूण आय वॉन्ट गो देर. सो पावलान कितें सांगलें म्हणल्या कडेन आमचे कडेन क्वेश्चन आसा जाल्यार तेंच ताणें सांगलें न्ही, तें पुरो तो विवर्सून सांगता. क्रिस्तस तो बसायलो सोडून दार, पूण आमी चिंतले बरी तो येवंक ना, पूण एक सफरींग सेवियर जावन, एक कश्ट सोंसून, कुर्साचेर मरोन तिसरे दिसा पुनर्जीवन जावन देवाचें राज आमच्या काळजांत हाडण्याक तो आयला. संवसारी राज न्ही, तें दुसरें राज ऑफकोर्स, त्या विशयान तो हांगासर उलयना, पूण आमकां कळीत आसा तें कितें परत रेवलेशनांत उगडापण ग्रंथांत आसा कितें अक्रेक जातलें. जेजू परत येता आसतना तें राज हांगासरी आमकां पळोवंक मेळटलें. पूण आतां तें काळजाचें राज, तो राय तो सोमी म्हणलें तें सक्कड तो तांकां कळीत करता, तांकां खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केले. तो कितें सांगतलो तें थोड्यांनी सतमनलें, पूण थोड्यांनी सतमनलें ना. कितें दीस इज हीज एक्सपिरियन्स, ताचें तें एक्सपिरियन्स. तो ती मॅसेज दिता आसतना थोडे ताका स्विकार करतात, थोडे ताका स्विकार करनात, थोडे पातयतात, थोडे पातयनात. आमी करता न्ही तशेंच. देर वील बी पीपल whom God adds to the church, who are on the way. त्या हाचेर वाटेर आशिल्ल्यांक म्हणलें आमी पळयता तें चड आनी चड करच्या खातीर आमचें मागणें आसतना, प्रयत्न आसतना आमकां तें हें कुडसूचें आमकां पळोवंक जाय, तें जावच्या खातीर आमचें मागणें जाय. हांगासर तें पळयता आमी. तशेंच आमच्या दिसांनी, आमच्या सभेंती, आमच्या सेवे मुखांतरी, आनी तें जाय पूण तशें जाय जाल्यार आमी करी जाय, आमी सांगा जाय, आमी उतार दी जाय. आनी ती सुवार्ता कितें म्हणलें हांगासर आसा. सुवार्ता कितें म्हणलें तीताक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 11-14 म्हणसर आसा. 1 Corinthians chapter 15 verses 1-7 थंयसर पुरो आसा. अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्चर्स तो सांगता, तो कितें पुरो जाल्लें जेजून सोसूंक जाल्लें. ओके, सो थंयसर डिटेल वचोंक म्हाका नाका. तो कितें सांगतलो तें थोड्यांनी सतमनलें, पूण थोड्यांनी सतमनलें ना. तांचे मदें एकमत जायनासतनाच ते पाटी वचोंक भायर सरले. तेन्ना पावलान एक उतार सडीत सांगलें. पवित्र आत्म्यान इजाया प्रवाद्या मरिफात तुमच्या पुर्वजां लागीं उलयलेलें तें कितलें वाजबी, कितलें सत्य. ताणें सांगिल्लें अशें आसा, ह्या लोकांस अशें वच आनी तांकां सांग, तुमी आयकतल्यात पूण तुमकां समजोवचें ना, तुमी पळयतल्यात पूण तुमकां दिसचें ना, कित्याक हे परजेचें अंतस्करण दारून जालां. ओके, तांचे कान तांणी बंद केल्यात, तांचे दोळे तांणी धांपल्यात, नाजाल्यार तांच्या दोळ्यांक दिसतें, तांच्या कानाक आयकतें, तांच्या मतीक समजतें, आनी तें म्हजे थंय परतून हांव तांकां गूण करतों. वॉट ए पावरफूल वर्ड. आमकां आज तशें जाता की देवाचे उतार येता आसतना आमी आयकता पूण समजना, आमी पळयता आमकां दिसना, आमच्या दोळ्या मुखार पळयता थोडे फावटी देवान आपडचें, आराधनांत काम करचें, उतरांत काम करचें, आनी एकल्याच्या वयर देवाचो उजो तो जळसो, ताची कुर्पा वाडची आनी ताणें काम करचें, आनी एकल्यान ताचो विशेश मोग करचो, तें सक्कड आमी पळयता, पळोवन आमी कुड्डे जाता. आमचे थंय ती आशा येना. आमी आयकता, तेंच उतर आयकता. थोड्यांक ते एक उत्तेजीत जाता, थोड्यांक ते धरतात आनी सोम्या कडेन मागतात, दुखां गळयतात आनी आशेन किर्लोन जळोवन ते सांगतात, सोम्या म्हाका तें दी. पूण तशें मस्तपटी जायना. देखून आमी मागा जाय की सभे खातीर नातल्लें पळयत आसतना बाबार्थ नातलेतला, मोग नातलेतला, तो सर्गीचो मोग नातलेतला. तो नातल्ल्यान सांगल्यार हो आतां तें ना, आतां हें ना, अशें करीत आसलें. तें करचें इफ इट इज तें देवाच्या आत्म्यान तें प्रेरीत करून तें हाडल्यार म्हणणी. आमी थोडे फावटी तें कितें जाय आसलें की तें करता, पूण भितर हांगा टोळ्ळू कांय ना, थंय जीव ना, मोग ना, एकवट ना, देवाचें मुखामळ स्वच्छ ना, एक्टिविटी विदाउट द लायफ ऑफ द होली स्पिरीट, तें आसून कांय फायदो ना. देखून आमकां उज्जीवन जाय, देवान तें काम करूंक जायचें. आनी हांगासर तें बरयलेलें तें कठीण उतार आमच्या सभेन तें आसूं नजो, म्हजे थंय आसूं नजो, आमचें थंय आसूं नजो. देवाचें उतार हर एक पटी येता आसतना देवा म्हजे थंय तें काम करून दी म्हणलें तें एक उतार जाय. देवा तें पळोवंक म्हाका साध्य कर, देवा तें समजोवंक म्हाका तूं साध्य कर. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें काळीज, म्हजी समजोनी तूं उक्ती कर. तुज्या आत्म्या मुखांत तुजो उजवाड तूं धाड. पवित्र आत्म्या तुवें बरयल्लें उतार, तुवें दिल्लें उतार, तें म्हजे थंय तें काम करूंक जाय.
ते म्हजे ते काम केल्या शिवाय पाटी वचोंक नजो देखून हांव समर्पण करतां कलतेपणान रावता हांवें वाचलें जावयात आयच्या सकाळीं पूण तूं परत तें उलयता आसतना हांव तें परत घेता हांव म्हणना हांवें तें ऑलरेडी आयकलें म्हजे कडेन देव उलयलें तशें तुज्या जिवितांत कितें बदलावण आयली म्हज्या जिवितांत कितें बदलावण आयली देखून तें आमी देवा काम जावचें पळोवंक जायचें उज्जीवन म्हळ्यार तें आनी एक संगत देव आमचे कडेन उलयलो आमी घेतलें कितें उज्जीवन म्हळ्यार दीस स्क्रिप्चर इज फुलफील टुडे इन युअर हियरींग तुज्या जिवितांत तुवें आयकून आसतना हें उतार आयच्या दिसा तुजें तें खरें तें आयच्या दिसा तें खरें जालें जाता गे आमचें तें उज्जीवन म्हळ्यार तें जावचें तें जाता म्हणसर आमी ताचें मुखामळ सोदतां गे आशेतां गे मागतां गे देवाच्या सेवका मुखांत देवान कितें उलयता आसतना आमी तें घेतां गे पातयतां गे मागतां गे घेवंक तें आशेतां गे ह्या हेपटी केदाळे हेपटी मुग्धता हे केदाळ आमी वेतां देवान तसलें आमचें तावन आमकां पास कर आनी एका सभेक आनी एकल्या सेवकाक आनी एकल्या भावार्थ्याक आमकां दिवंक ताका थंयसर जाय नासले वरवीं तें आनी एकल्याक दिता आसतना आमकां कितें पडी भोगता गे ह्या आमचेंच कर्ण आमी हें रिलीजन तें एक रिलीजन धर्मा परी तरी बस आमी जागो बदलिता पूण आमचें काळीज बदलूंक ना आमी थंय तावन सोडून हांगा येता पूण आमचें काळीज बदलूंक ना आमचें आशा बदलूंक ना आमचें थंय जीव तो येवंक ना तशें जायत जाल्यार अशेंत जाता तशें जावंक देवा कडेन आमी माग्या जावचें नाका सुम्या म्हजें तें जावचें नाका म्हज्या भावा तें भयणी तें म्हज्या सभेंत म्हज्या कुटुंबांत तें जावचें नाका आमच्या शहरांतल्या सभेंत आमच्या सभेंत आनी हेरां सभेंनी तें जावचें नाका देवा एक उज्जीवन तूं धाड थंयसर धाडले बरी आमकांय तूं धाड आमकां तयार कर आमकां एक काळीज दी आमकां एक समर्पण दी आमकां एक मागणें दी आनी आमकां कान दी आत्म्याचें उलोवचें तें आयकोवचें कान दी तूं उलयता आसतना आयकोंक कान दी आयकोन कान दांपून आसचें नाका हांगासर बरयल्लें तें उलटें जावचें नाका बगार तें सत जावं दी देवा खर आमचें तें एकामेका खातीर मागया आमी देवा तशें कर म्हजें तें कर म्हज्या भावा तें कर तुका आयकोंक तुका तुजें उतार समजोंक तुजी खुशी समजोंक तुका आशेवंक मागण्यांत तुका उजो सांबाळूंक म्हजें तें सांबाळूंक दुसऱ्यां तें सांबाळूंक दुसरें तें घालूंक दुसरें तें पेटोसो करूंक सोम्या म्हजें समर्पण म्हजें मागणें तशें आमी सांगूंक शकता गी ते दळा आमी आमच्या घरांनी आमच्या मागण्याच्या जिवितांत आमच्या ताच्या खातीर जियोवच्यान आमी जळटल्या जळाप तो आसूं दी आनी तो जळाप आयतारा दीस येतना आमी हाडनव्या येवन इतल्या वेळा भितर तें मुग्ध जें देवान काम करी जें आनी हांव धांवतां घरा म्हणून तसलें भावन नाका आमकां तसलें एक समर्पण देवा तें आसूं दी देवा काम कर म्हजें तें सगळ्यां तें तूं काम कर त्या दळा धर्मताची कृत्यां ती धर्मताची कृत्यांनी आमी मस्तपटी हांवें सांगलां मस्त जाणांनी सांगचें आमी आयकता Acts chapter 29 म्हणून सांगून पवित्र आत्म्याची कृत्यां म्हणून पवित्र आत्म्याची कृत्यां जाल्यार तो आजय आसा ती कंटिन्यू जावन येतात हें काणी बरी न्ही म्हज्या जिवितांत ती म्हज्या सभेंत ती तें जावन वचचें म्हज्या सेवकांच्या जिवितांत जायचें म्हज्या मागण्या झुजाऱ्यांच्या जिवितांत जायचें म्हज्या वर्शीप टिमाच्या जिवितांत जायचें म्हज्या आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत तें जायचें सभेच्या मदेगात तें जायचें ती आमची आशा देखून सोडवण्याचो हो संदेश जो देव न्हय आसलेल्यांक पाठयला म्हूण तुमी जाणा जाया ताका ते कान दितले तुमी जर आयकनात हें उतार हांव दुसरे कडेन व्हरतलो दॅट्स द क्लियर मेसेज जर तूं हांवें पवित्र आत्म्या मुखांतर म्हज्या सेवका मुखांतर उलयल्लें तूं घेनाय जाल्यार ताका हांव दुसरे कडेन व्हरतलो वॉट ए टेरिफायींग थिंग इफ गॉड डज दॅट पावला मुखान तो सांगता पावल आनी बार्नाबासा मुखान सांगता पावला मुखान परत तो सांगता हें उतार आनी तो ताका तिरस्कार केले तर चलता जर देव आज तशें करीत जाल्यार मस्तपटी करता तो आय एम टेलिंग यू मस्तपटी करता तर आमचें काळीज दारून करचें नाका सभा जावन दी म्हाका आयकतले हांगासर आशिल्ल्यांक मात्र न्ही युट्यूबाचेर आशिल्ल्यांक आमचें काळीज दारून करनासतना कालतें जावन मोडलेलें काळीज घेवन देवा मुखार आमकां रावंक देव आमकां कृपा दिवं दी ती कृपा मेळचे खातीर आमी कालतें जावया आनी मागया देवा कृपा म्हाका दी हें आसलें हांगासर बरयलें तसलें म्हज्या जिवितांत जावचें नाका म्हज्या सभेंत जावचें नाका
म्हज्या मागण्या झुजाऱ्यांच्या जिवितांत जावचें नाका, म्हज्या मोगाच्यांच्या जिवितांत जावचें नाका. बगार ऑलवेज आमचें तें एक टेंडर काळीज तूं दी सोम्या. स्पंदन करचें तसलें, आयकुचें तसलें तुवें उलयता आसतना. कोणाय मुखार तुजें उतार तूं हाडटाय जाल्यार तें घेवचें तितलें, तें एक टिचेबल हार्ट म्हणजे तें आसूं दी. म्हाका दुखता म्हूण सांगून हांव तिरस्कार करचें नाका. तूं कितलें म्हाका दुखता तें बदलुचें जाल्यार देवाच्या उतरांत कितें बरयल्लें आसा कोत्ताय. इश्टाचे घाई ते फ्लॅटरर तो कोण बेश्टें होगळशितात न्ही, मास्कां घालून होगळशितात. तांणी सांगलें की ते इश्टान करचें, खऱ्या इश्टान करचें घाई ते बहुत ती म्हूण म्हणटा. देवाचे उतार इश्ट मात हाडूंक सांगता, बापूय मात हाडूंक सांगता, मोग करतलो मात हाडूंक सांगता. तें तसलें उतार देवाक महिमा जावचें जाल्यार, देवान काम करूंक अवकाश कर दिवचें जाल्यार तसलें उतार आमकां मेळूं दी. तिरस्कार करचें नाका. म्हाका सांगता तो म्हणचें नाका. देव तुका सांगता जाल्यार तुज्या सेवका मुखांतर या कोणाय मुखांतर सभेंतल्या मुखांतर देव जर तुजे कडेन उलयता, तुजें काळीज धरून कर नाका. म्हाका कितें सांगलें म्हण नाका. सेम एप्लायज टू मी. आमकां तसलें काळीज आसूं दी, काळीज आसूं दी, बदलोवचें काळीज आसूं दी. स्वार्थी जावचें नाका. देवा तुका महिमा जाय जाय, तुजें काम जाय जाय, तुज्या लोकां मुखांतर तुजी विसणार पर्ज जावन, तुजें तेंप्ल जावन, तुजी महिमा वावयतलें, तुज्या महिमेचें तें एक प्रेजन्स वावून घेतलें याजक जावन आमकां जिवंक तूं फावो कर. म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक सोम्या हांगासर आसलें तसलें एक समर्पण तसलें समर्पण आमचें हर एकल्याचें जावं न्ही. सो देखून पावल आखेर करता आसतना 11वें वचन तें पावल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारांत पुर्ती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सगळ्यांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुरत्या धैर्यान आनी कोणाकय भियेनासतना देवाचें राज ताणें प्रगट केलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशांत ताणें शिकोवन दिली. ओके. सो थंयसर तें आसा, तो समर्पण करून थंयसर रावता. रोमान तो रावता 2 वर्सां मनशाचें हांगा बरयलां. लुकान बरयता आसतना तो उडा हें कर. उपरांत कितें जालें त्या विशयान लुकान बरोवना, पूण थंयसर तो रावता. आमी जाणाव आमकां पुरावो आसल्यांतल्यान कितें आमी समजता ओंगी म्हळ्यार तें थंय तो पत्रां बरयता, कागदां बरयता, सुवार्थ तो दिता. थंयसर समर्पणान तो रावता, धैर्यान भियान तो कोणाचेंच भियेनासतना देवाचें उतार तो तें प्रगट करता, देवाच्या राजा विशयान तो सांगता आनी थंयसर तो रावता. आनी थंय एफेस घरांक, फिलिप्पी घरांक, कोलोसे घरांक आनी फायलामेनाचें ती सक्कड थंय बरयल्लें म्हणलें पुरावो आसा. आनी हेर थोडीं पत्रां थंयसर बरयलां जावं येता म्हणलें आसा. आनी उपरांत मार्तीर तो मेल्लो म्हणनी आमकां कळीत आसा. तितलें तें आमकां कळटा. एक्झॅक्ट जावयात 64 AD आनी थोडे सांगता 67 AD. 64 AD निरो त्या चक्रवर्तीन हाडिल्लें त्या पर्सेक्युशना वेळाचेर तो मार्तीर मेलो म्हणटात. 67 उपरांत म्हणटात. सो पूण थोडे संगती स्वस्थ क्लियर आसात. कितें करता तो थंयसर अखेर पर्यंत थंयसर रावन तो सेवा करता आनी थंयसर सभेक बळवंत करता. आयिल्ल्यांक सगळ्यांक तो घेता, तांकां शिकोवन दिता, तांकां वाडयता, एनकरेज करता आनी पत्रां बरोवन दुसऱ्यांक एनकरेज करता. तें ताचें जिवीत. आनी हें सक्कड आमी समजून घेता आसतना, देवाक अर्घ दिता आसतना आमचें जिवीत ह्या दिसांनी चड ताचे खातीर जावचे खातीर आमचें मागणें, आमची सभा चड ताचे खातीर जिवची तसली जावच्या, तसो नीज उजो, तसो नीज मोग, तसो नीज पाटलावदारी आमी जावचे खातीर. नांवाक तिकीत न्ही, नांवाक तिकीत लिडर्स न्ही, उपराडटले विरोध करतले तसले न्ही. नीज देवाची आशा आसले तसले जावन आमी सगळां दुसऱ्यांक एक मादरी जावचे खातीर हांगा आसली. आमी सगळां मागण्या झुजारी, वर्शीप टिमांत आसली, वर्शीप लिडर्स म्हूण कोण आमी म्हणटा तांची सगळ्यांची जिवीत दुसऱ्यांक एक साक्ष जावन प्रभाव घालची जावन आसात जाल्यार आमी जळची तसलें आसा जाल्यार कितलें बरें देवा खातीर. तशें म्हजी जिणी आमची सगळ्यांची जिणी जावन दी. आमी मागणें करया.
मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. ह्या स्टडी खातीर, आपोस्तलांच्या ह्या दरनुतांच्या कृत्यां खातीर, नीज जावन ती पवित्र आत्म्याचीं कृत्यां आनी ती मुखार सुनो साजेर आमचे थंय ती जावचे खातीर आमी एक समर्पण करता. आयच्या दिसा कितें आमी शिकल्या ताचे सकळचे तुजो आशिर्वाद तूं घाल, तें उडासान दवरूंक आनी बदलूंक, आमकां दिल्ली सत्राय ती आमी कलत्या काळजान घेवंक, एक समर्पण करते रावंक. सम्या आमकां तूं साध्य कर. हें समर्पण आमी वैयक्तीक तरान करूंक जाय. सम्या म्हज्या जिवितांत आनी हांगासर आसलेल्या त्या हर एकल्याच्या जिवितांत, युट्यूबाचेर आयकतल्या हर एकल्याच्या जिवितांत तसलें एक समर्पण, तसली एक आशा आनी तसलें एक विधेयपण आसून सम्या तुज्या राजाच्या महिमे खातीर, तुजें राज विस्तार आमच्या खातीर, तुजें सोडवण ती हाडचे खातीर, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन दुसऱ्यांक तें उतार व्हरून पावोवच्या खातीर, चड आनी चड आमचें अंडरस्टँडींग, आमचें तें उतार घेवचें, तें कान आनी तें समजोवचें काळीज आमचें तें आसूंक आनी तुजे खातीर सोम्या तें उतार सांबाळून धरून आमी जियोंक आमकां सगळ्यांक तूं आशिर्वाद कर आनी तुज्या समाधानान आनी तुज्या कृपेन बरोवन आमकां तूं धाड. ह्या वेळाचेर सोम्या मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.